Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आज आम्ही हांगासर एकठांय जाल्या. Amen. Yes. म्हाका आनी तुमकां आराधन केल्ल्या म्हाका आनी तुमकां राखच्या सांबाळच्या रसल्ल्या देवाक आराधन करचे खातीर आमचे नांव कांड हांगासर ताणें आमकां आपण दिला. त्या देखून जिवंत देवाक आमी आराधन करचे खातीर आमकांच आमी ताचे अधीन करया. हप्त्याचो पयलो दीस क्रिस्ताच्या पुनर्जिवंतपणाचो दीस, 6 दिसाच्या वावराचो आशिर्वाद जोडचो दीस, देवान विशव घेतलो दीस, देवाची आशिर्वादां पळोवचो दीस, देवाची महिमा पळोवचो दीस, देवाची पुनर्जिवंतपणाची सकत पळोवचो दीस, पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जिवचो दीस, पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जिवचो दीस, तो आयचो दीस जावन आसा. ताका देखून आमकांच आमी ताच्या अधीन करया, ताचो आदार आमी मागया. मुखल्या 6 दिसांनी 6 दिसाच्या वावरांत देवान आमकां राखच्या खातीर, 6 दिसाच्या वावरांत देवान आमकां राखल्या खातीर ताका आमी आर्गां दिवया आनी मुखार राखच्या खातीर ताचो आदार आमी मागया. ह्या 6 दिसांनी जियोवच्या देवार उलोवच्या खातीर आमी मागया आनी आराधन करता आसतना देवाची महिमा ताणें दाखयची, तो जिवंत देव म्हूण ताणें दाखयचे. हर एक आराधन करतना आमकां आमच्या जिवितांतलो हर एक काळोख नपय जायचे. इस्रायलचो देव ताचे सुतयेचेर तो जियेता म्हूण देवान दाखोवन दिवचे आनी आमी आराधन करचो देव तो स्वताचो देव, तो हर एका घडीतांनी मोग करचो देव, हर एका घडीतांनी बक्षुचो देव म्हणून सगळ्या मनशा कळान जाण जायचे. त्या देखून आमी आराधन केल्ल्या वरवीं स्तुती केल्ल्या वरवीं खरी आशिर्वादां कसलें समाधान आमच्या जिवितांत ते पळोवंक मेळटा. ते हर एका मनशांनी जाण जावच्या खातीर आमकांच आमी ताचे अधीन करया आनी ताचो आदार आमी मागया. आदार मागच्या पयलीं आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सान्याचो आमी उडास करया. आमकां दुखयलेसो, आमकां अपमान केल्लेसो, आमची निंदा केल्लेसो, तशेंच आमच्या जिवितांत ह्या सगळ्या हप्त्यांत जाण आसून येना आसून आमी केल्ली हर एक पातकां आमी वळखून घेया. जेजूच्या नांवान आमी बोगसाणें मागया, अपराधी हंस सोमया म्हूण आमी वळखून घेया आनी क्रिस्ताच्या रक्ता मरिपात देवान दिल्ले आशिर्वाद आमचेर वळखून घेया. क्रिस्ताच्या अमोली रगत आमी केल्या हर एका पातकाचेर आमी वळखून घेया आनी क्रिस्ताच्या रक्तान देवान दिल्लें पवित्रपण करून देवाक आमी उलो मारतना जें कितें देवा कडेन आसा तें आमचें जावं दी म्हूण आमी आदार मागया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. त्याच आनी आमी देवाचो आदार आमी मागया. आदार म्हाका तूं सोमया, आदार म्हाका तूं सोमया, चिनी म्हजी उजवाडांत जियोंक आदार म्हाका तूं सोमया म्हूण ताचो आदार आमी मागया. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. Swara
उजवाडात जिये आधार कातो स्वामिया जिनी मोजी उजवाडात जिये आधार कातो स्वामिया कष्टांच्या जागोरात पडो स्वामिया पिरमी नावची येतना कष्टांच्या जागोरात पडो स्वामिया पिरमी नावची येतना हातून देव सांभाळवर स्वामिया तुलाची आसा हातून देव सांभाळवर स्वामिया तुलाची आसा आधार कातो स्वामिया जिये आधार कातो स्वामिया जिनी मोजी उजवाडात जिये आधार कातो स्वामिया जिनी मोजी उजवाडात जिये आधार कातो स्वामिया मुझे जीवी दल्या स्वामिया जिंदो तुझ रक्षक मोजो सदा मुझे जीवी दल्या स्वामिया जिंदो तुझ रक्षक मोजो सदा तनाट पणदान मुदल प्राय स्वामिया म्हाका सरंगा तनाट पणदान मुदल प्राय स्वामिया म्हाका सरंगा आधार कातो स्वामिया जिये आधार कातो स्वामिया जिनी मोजी उजवाडात जिये आधार कातो स्वामिया जिनी मोजी उजवाडात जिये आधार कातो स्वामिया ओय स्वामिया ह्या संवसारांत हांवें जियेचें जाल्यार समाधानेन भलायके वंजावन बॉक्सणाच्या स्पिरितांत हांवें जियेचें जाल्यार तुजो आदार म्हाका जाय तुजे उतार म्हाका जाय तुजो शब्द म्हाका जाय तुजी बसवणी म्हाका जाय तुजे विणे हांव कितेंय करूंक शकना म्हजें जिवीत नंदन जायचें जाल्यार तुमचो म्हजो आदार हांवें कडची मेळटा आशिर्वादी जाय जाल्यार तुमचो म्हजो आदार दुडू आनी बळ मनशाक देर दिता जाका देवाची भिरांता ताका कांयच उणें आमेन दुडवाचेर विश्वास दवरचो नाका मनशाच्या बळाचेर विश्वास दवरचो नाका देवाच्या बसवण्याचेर आमी विश्वास दवरुया हालेलुया हालेलुया देवाच्या नांवाचेर आमी विश्वास दवरुया हालेलुया हालेलुया त्याच स्वामियाच्या नांवाक गीत गावन आनी एक गीत आमी म्हणया स्वामियाचें नांव कितलें वर्तें नांव म्हणलें गीत गावन ताका आमी मान दिवया स्वामियाचें नांव
एका घडीतांनी सौम्याक आमी हालेलुया म्हणया कित्याक तो आमच्या मदेगात जिवंत जावन आसा. हालेलुया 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 म्हणटा त्याची जीवनपणाची सकत आमच्या जिवितांत बळटा. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया सर्गीच्या राजांत दोनंत शब्द असचे हालेलुया आणि आमेन. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड सर्गीच्या राजांत देवदूत मालकडे दोनंत शब्दांत आराधना करता. हालेलुया आणि आमेन. त्यात देवाक परत आमी गीत गावन म्हणया. स्तुतिकर सौम्यांची धन्या देवाची. स्तुतिकर रायांच्या रायाची. ताज्या मुखार आमी खालते जाया दिंबेर पडया समर्पण करया प्रणाम करया कित्याक तो आमकां राखता आनी सांबाळटा. जो कोण परमेश्वर देवाच्या आश्रयात रावता आनी सर पदवीधराच्या सावळ्यात बसती करता तो सरेस्परा देवाक म्हणटा तूं म्हजो आस तूं म्हजें कोट. त्या देखो त्या आमचे कोटे जावन असल्या देवाक आमी स्तुतिकर सौम्याची धन्या देवाची म्हणटा आमी मान करया. सगळ्याक आमी आपया सगळ्यांचो आमी उडास काडया. आमकां मेळची ती आशिर्वादां आज तांचेर प्रकट जावं. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया Give it
आमी जियेता जाल्यार क्रिस्तां मारिपात, आमी चलता जाल्यार क्रिस्तां मारिपात, आमी कितेंय आसा जाल्यार ते आमच्या बळान न्ही, त्या क्रिस्ताच्या बळान. त्या देखून जो म्हणटा जॉन 1:29 पळय देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटली. क्रिस्तान काडल्या त्या दिल्ल्या पदकाच्या बॉक्सा मारिपात आज आमी जियेते आसा. आज आमच्या जिवितान समाधान आसा, आमच्या घरांत समाधान आसा, आमचे थंय समाधान आसा. त्याच क्रिस्ताच्या मानाक आनी एक गीत गावन म्हणया, कृतज्ञता स्तुती हाडू आनी येसुविगे. कळनासतना माघार गाडीताने देवाक करगंदिया. जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसल्या तुमचे तान देवाक इतलेंच जाय. हर एका घडीताने देवाक करगंदी. जॉबान दिल्ले बरी, देवान दिलें, देवान वेलें, देवाचें नांव हरसिलें जावं. हालेलुया. कितले हांव स्तुती करता गे, तितले हांव आशिर्वादांनी पडटा. कितले म्हणजे जिबेर हांव देवाची स्तुती दवरता गे, तितलो हांव देवाच्या कृपेन पडटा. मरी म्हणाली, म्हजो जीव सरस्पराची वळवीक घेता, म्हजो आत्मो म्हज्या तारकांतय संतोश भोगता. कित्याक सर शक्तिवंतान विचित्र कामां म्हज्या जिवितांत केल्या. सदैव जावं ताचें नांव. केदळा हें तुज्या जिबेर दवरलें गे. सदैव म्हणलें
संदेश सर्गेन तो तेची वितांत आयलो. हालेलुया हालेलुया. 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 तेस संदेश दिल्ल्या सोम्याक म्हजो राय, म्हजो सोमी, म्हजो सोडवणदार, म्हजो रक्षक म्हण आमी स्वीकार करून गीत आमी गावया. जेजूस स्वामी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसास जाल्यार आनी ताका मेल्ल्यान तो जिवंत उठयला म्हूण तुज्या काळजांत तूं सतमानशी जाल्यार तुका सोडवण मेळटलें. केदाला जेजू म्हजो राय, जेजू म्हजो देव म्हूण हांव स्विकार करता. ते जाल्यार म्हज्या जिवितांत देवाची महिमा पळोवंक शकता. इतलो वेळ देवाक आमी आराधना केलें, ताजें हजरपण भोगलें. आतां आमी बसया देवाचे उतार आयकुचे खातीर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. इतलो वेळ आमी देवाक आराधना केलें, देवाची आमी स्तुती केली, देवाक आमी महिमा दिली, क्रिसमस आचरण केलें, 9 वर्साक पांय दवरलो, 9 वर्साचे 1-2 दीस गेले. आनी हर एका दिसा, हर एका आयतारा, हर एका शुक्रारा आमी देवाक आराधना करूंक येता, स्तुती करूंक येता. तशेंच आजय आमी देवाच्या पांयांत लायल्या, देवाक आराधना केले आमी आज. आतां उतर आयकोंक येता. ते देखून देवाचें उतर आयकोंक पवित्र आत्म्याची कुमक आमी मागया. पवित्र आत्म्या, म्हाका आनी आयकतल्यार एकल्यांक हांव तुज्या आदीन करता, संदेश तुज्या आदीन करता. ते म्हाका विसलाय देखून हांव तुका अर्गां दिता. पवित्र आत्म्याक मजतदार म्हूण स्विकार करून म्हाका कृपा दिलाय देखून हांव तुका अर्गां दिता. पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुवें भरलाय, देण्यांनी आनी फळांनी तुवें भरलाय देखून हांव तुका अर्गां दिता. आज हो संदेश हांव उलयता आसतना कितले जाण आयकतात की तांकां तूं ब्लेस कर, तांचें जिवीत तूं ब्लेस कर, तांचें कुटुंब तूं ब्लेस कर, ताचें हर एक
चलना वेलाना तूं ब्लेस कर आनी आज उलयल्या उतराची महिमा आयकतल्या हर एकल्याच्या काळजांत घरांत कुटुंबांत परिसरांत तें वाळाशें कर आनी अनबड त्या मुखार तांची तकली उखलून जियोंक तूं करपा दी हें प्रार्थना करता तुज्या एकल्याच पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयचो संदेश देव आमचे थंय संतोसता. देव आमकां पळयतना देव संतोश पावता काय पूण आमकां गोत्त ना. आमची हर एक चिंता नेगेटीव. म्हजो मोग करतले ना, म्हाका पळयतना पळय तो कशें पळयता पळय, म्हाका पळयतना ताचे दोळे पळय, म्हाका पळयतना ताचें तोंड पळय, म्हाका पळयलें ताचें तोंड आग्गी सरपा पर्यंत जाता पळय म्हणल्यार आमचें चिंताप. आमचें चिंताप पूण निजायकी जावन कोणें आमकां पळोवन संतोश भोगचें नाका. देवाचें उतर सांगता देव आमकां पळोवन संतोश भोगता काय तितलें जाल्यार पुरो. मनीस आज आमकां पळयता, हर एका दिसा त्याच दिश्टीन त्याच बऱ्या मोनान तो पळयता म्हणलें सांगूंक जायना. पूण देव आदी आसलो आतां आसा सदां सर्वता ताच्या भुरग्यांक तो पळयतना तो म्हणटा आमकां पळोवन तो संतोश पावता काय. पूण आमकां मात्र तो संतोश ना. आमकां तें गोत्त ना देव आमचे थंय संतोश पावता म्हूण. देव आमकां पळयतना संतोश पावता. कोणेंय आमकां पळोवन संतोश पावचें नाका. कोणेंय आमकां बरें म्हणचेंय नाका. मुखल्यान बरें म्हणटात, फाटल्यान कोट मारतात. त्या देखून हांवें आशेंचेंय नाका कोणेंय म्हाका बरें म्हणचे म्हूण. देवान म्हाका बरें म्हळ्यार पुरो. देवान म्हजे थंय संतोश पावल्यार पुरो. कितें हांव करतां देवाक महिमा जाल्यार पुरो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आज म्हाका तिरस्कार केल्लो, आज म्हाका बरें म्हणलो, आज म्हजे विशयी नांव पाड केल्लो वा म्हाका बरें होगळशिल्लो तो म्हाका सरकार मेळटा की ना गे म्हणलें म्हाका गॅरंटी ना. हालेलुया. पूण देव म्हाका पळोवन संतोशता म्हणलो विश्वास कोणाक आसा जाल्यार तो मात्र म्हाका सरकार मेळोवंक शकता. आमेन. त्या देखून आयचो संदेश देव आमचे थंय संतोश पावता. आमकां पळयतना संतोश पावता. ब्रदर तो पळयतना म्हाका पळय रागाच्या दिश्टीन पळयता पळय म्हजो पूत. म्हजी सून म्हाका कशी पळयता पळय. म्हजो पूत काजार जावचे पयलीं बरो आसलो, आतां काजार जाल्या उपरांत तो पळयता पळय म्हाका. कोणी खंयच्याय दिश्टीन तुका पळोवन दी पूण इतलें जाणा जा देव तुका पळयतना संतोश पावता. देवा तूं म्हाका पळयतना संतोश पावता म्हूण तुजें उतार सांगता. देखून हांव तुका अर्गां दिता. म्हाका पळयतना तुका संतोश दिसता काय. म्हज्या माथ्याचो केसांत पांयांची नाक्षी पर्यंत तुजी दिश्ट म्हजेर पडले कडले तुका संतोश दिसता काय. देखून हांव तुका अर्गां दिता. त्या देखून आमी वचून घेवया इसाया प्रवादिसो ग्रंथ 62ನೇ ಅಧ್ಯಾಯ 1 to 5 पर्यंत.
सियोनांत फांत्या बरी प्रमाणीक परजळसर आनी जळते दिवट्या परी तिचे तारान प्रकाश फांकयसर हांव सियोना पसत वगो रावचो ना, जेरुसलेम पसत हांव विशय घेवचो ना. तेन्ना राष्ट्रां तुजें प्रामाणीकपण पळयतलीं आनी सर्व राय तुजी महिमा देखतले. आनी सरस्पराचें तोंड तुका दितलो, त्या एका नव्या नांवान तुका उलो करतलीं. सरस्पराच्या हातांत तूं महिमेचो मुकुट जातले, तुज्या देवाच्या हातांत एक रयाळ किरीट. तुका आनीक सोडिल्ली म्हूण उलो करची नात आनी तुज्या देशाक पाड पडल्लो म्हणची नात. बगार तुका म्हजो संतोश म्हूण उलो करतलीं आनी तुज्या देशाक लग्न जाल्लो म्हूण पासारतलीं. कित्याक सर्वेस्पो तुजे थंय संतोसता आनी ताच्या कडेन तुज्या देशाचें लग्न जातलें. जशें एक तरणाटो एका अंकवार चलये कडेन लग्न जाता, तशें तुजो रचणार तुज्या कडेन लग्न जातलो. आनी जशें एक न्हवरो आपल्या व्हंकले थंय संतोसता, तशें तुजो देव तुजे थंय संतोसता. आमेन. हांवें म्हणजे इतलेंच, कोणें म्हाका पळोवन संतोश पावन जाल्यार व्हडणी, कोणें म्हजें नांव पाड केल्यारय व्हडणी, कोणें म्हजी अस्कतकाय उखून धरल्यारय व्हडणी, कोणें म्हज्या भावार्था विशयांत म्हज्या विशयांत वायट गजाल केल्यारय व्हडणी, हांवें सत मानदिल्लो म्हजो देव म्हाका पळोवन संतोश पावता म्हूण ताजें उतार सांगता जाल्यार त्या उतराक मान जावं दी. इसाया 55:11 सांगता, म्हज्या तोंडांतल्यान बायस देवता निर्फळ जावन म्हजेशी पाटी आना. बगार म्हजी खुशी पळता आनी जें कितें करूंक त्या उतराक धाडलें तें सगळें करता. ते देखून मनशांनी आमच्या विशयांत उलयल्लें उतार आमी कॅन्सल करया आनी देव आमच्या विशयांत कितें उलयता तातूंत आमी संतोश पावया. आमेन. आकाश आनी भुमी सरस जाल्यारय म्हजें उतार सरचें ना. मनीस उण्यान मात्र न्ही, देवाच्या तोंडांतल्या हर एका उतरा वरवींची येता म्हणटा. तर मनशाचें उतार आमकां नाका. मनीस आमच्या विशयांत बरें उलोवन दी, वायट उलोवन दी, तें आमी गण्य करचें नाका. मनीस आमकां होगोळसून दी या सकयल घालून दी, ताका आमी गण्य करचें नाका. कोणी आमच्या विशयांत कितेंय सांगता म्हण, नांव पाड करता म्हण आमी टेन्शन करचें नाका. इतलें मात जाण जाय, हांवें सत मानदिल्लो देव खंयचो भावार्थ हांवें स्विकार केला गे, खंयच्या भावार्थान हांव देवाक आराधन करता, स्तुती करता गे, तो देव म्हज्या विशयांत कितें चिंता पळय, तो देव म्हज्या विशयांत कितें उलयला पळय, तें मात्र सत जावं दी. आमेन. मनशांनी म्हज्या विशयांत उलयलें हर एक उतार हांव डिलीट करता जेजूच्या नांवान. देव म्हजें थंय कितें म्हणटा, हांव तुका पळोवन संतोश पावता.
देव म्हाका आनी तुका पळोवन म्हणटा हांव तुका पळोवन संतोश पावता. जर तर देव म्हाका पळोवन संतोश पावता जाल्यार मनशांनी म्हाका पळोवन संतोष पावोवन दी पावनासतना रावून दी. आय डोंट केअर. कित्याक देव म्हाका पळोवन संतोष पावता काय. देवान म्हाका पळोवन संतोष पावल्यार पुरो. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या विशयांत उलोवच्या मनशान म्हज्या बसत रगत वारोवना. म्हाका पळोवन कोण संतोष पावता पळय त्या देवान म्हज्या बसत रगत वारयला आनी ताच्या रक्तांत म्हजी पातकां पुसून काडल्यांत देखून देव म्हाका पळयतना म्हाका पळयना म्हजे थंय आशिल्ल्या क्रिस्ताक पळयता. आमेन. देव म्हाका पळोवन कित्याक संतोष पावता आनी म्हज्या पुता जेजू क्रिस्ताक स्वीकार केला. पातकाचें बोक्षण म्हूण ताणें स्वीकार केला. म्हज्या पुता जेजू क्रिस्ता मरी पात्र हांवें केलें पवित्रपण भगवंतपण नितीवंतपण ताणें स्वीकार केला. तातूंत किर्तनाच्या पयल्या अवस्थवरांत 6वी ओळ सांगता नितीवंताची वाट सरेस्पर राखता खोट्यांची वाट नासाक पावयता. लोक तुज्या विशयान कितेंय उलोवं दी ताणें तुज्या बसत रगत वारोवंक ना. खंयच्याय कुंकडाच्या बोकऱ्याच्या या रेड्याच्या बोकडेच्या रक्ता वरवीं तुजी पातकां पुसून काडूंक नात. ताजे एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या रक्तांत आमची पातकां पुसून काडल्यांत देखून देव आमकां पळयतना संतोष पावता उडासता वरा. हालेलुया. ह्या नव्या वर्सांत आमी हर एका दिसा सांगया देवा तूं म्हाका पळोवन संतोष भोगताय न्ही. त्या देखून आयच्या दिसा हांवें करचें हर एक कामां म्हाका संतोष दिवन दित, म्हाका समाधान दिवन दित. खंयच्या घरा हांव येता थंय संतोष मेळोवन दी. कोणा कडेन उलयता थंय संतोषाची उतरां मेळोवन दित. कित्याक तूं म्हाका पळोवन कसो संतोष भोगताय गे. तशेंच हांव सत मानता आज म्हाका मेळच्या हर एका भाव भयणीक पळोवन तूं संतोष पावताय. कित्याक क्रिस्ता मारिपात तुवें सडवण केलाय. जेजू स्वामी म्हूण तुज्या वोंटांनी तो बरगाट उसारशी जाल्यार आनी ताका मेल्ल्यांतलो जिवन तुटयला म्हूण तुज्या काळजांत तूं सतमानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. आमेन. कोणी आसत सत म्हणटा की ताका पळयतना देव संतोष पावता. मनीस आमकां पळयतना कितेंय म्हणूंक पुरो. जात सोडला, मलगड्याचो भावार्थ सोडला, त्या पंगडांक सेरवाला, कितेंय उलोवंक पुरो, नो प्रॉब्लेम. पूण देव ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक स्वीकार केल्ल्यांक पातकाचें बोक्षाणें कुमसारान न्हय, पातकाचें बोक्षाणें कोणा कडेन सांगल्या वरवीं न्हय, पातकाचें बोक्षाणें कोंबी रेडो पाडको कातरल्या वरवीं न्हय, पातकाचें बोक्षाणें म्हज्या पुता जेजू क्रिस्ता मारिपात कोणें आपणयलां गे ताका पळयतना देव संतोष पावता. आमेन. हालेलुया. इसाया प्रवादीच्या ग्रंथांत
65ನೇ ಅಧ್ಯಾಯದ 19ನೇ वाक्य पळया कितें म्हणटा की म्हण हांव जेरुसलेमा विशीं संतोशतलो आनी म्हज्या परजे विशीं आनंद भोगतलो थंय रडण्याचो आनी विलापाचो आवाज आनीक आयकोंक मेळचो ना आमेन हांव जेरुसलेमा विशीं संतोशतलो आनी म्हज्या परजे विशीं आनंद भोगतलो थंय रडण्याचो आनी विलापाचो आवाज आनीक आयकोंक मेळचो ना पळय देवाचें उतार हें देवूच आमचे लागीं उलयता आनी देव आमकां पळयतना संतोश भोगता खंय आनी देव म्हणटा आनी मुखार रडण्याचो आनी विलापाचो आवाज तुज्या जिवितांत पळोवंक मेळचो ना आमेन हालेलुया हेब्रेवाच्या बुकांत 12ನೇ अध्यायांत 2ನೇ आनी 3ನೇ वाक्य पळोवन घेवया हेब्रेव 12ನೇ अध्याय 2 आनी 3ನೇ वाक्य आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी कंसोया तोच आमच्या बोवाळटोचो आरंभ आनी शेवट आपणाक लाबोंक आशिल्ल्या आनंदा खातीर लज म्हूण लेखी नासतना कुर्साचे मरण मरूंक तो तयार जालो आनी आतां तो देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक बसला आतां बरें नांव आयकुया खोट्या मनशातावन कितें सकळ ताका सोसूंक पडलें ह्या विशयांत तुमीच चिंतून पळया देखून तुमी धैर्य उणें करन तुमचें झुजू अर्द्यार सोडचें न्हय आमी बोवाळटाक येता आसतना पोरणे सांडून नव्या जिणयेक आमचें जिवीत आमी मांडून हाडटा आसतना गरज घाल्ल्या शिवां बरी मनीस आमच्या आंगार पडोंक पळयत आसतना त्या देखून आमचें धैर्य सांडचें नाका जेजूकी ताणी तशेंच केल्लें आनी ताच्या पाटलावदा जावन अशा म्हाका आनी तुका ते तशेंच करतले ते देखून निराशी जायनाका तो म्हणटा पळय खोट्या मनशातावन कितें सक्कड ताका सोसूंक पडलें ह्या विशयांत तुमीच चिंतून पळया देखून तुमी धैर्य उणें करन तुमचें झूज अर्द्यार सोडचें न्हय म्हळ्यार बॅकसायड जायनाकात जेजूक स्विकार पदकाचें बक्षण म्हूण स्विकार केल्ल्या उपरांत मालगडाचे संप्रदाय सांडल्या उपरांत पोरणे करिनातल्या वेळार पुण्या क्षेत्राक वचें बंद केल्ल्या वेळार पळय देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटना पाप काडला म्हूण तुवें सतमानल्या वेळार मनीस तुका विरोध रावता कशेय मिणी कर त्या भावाडटा तावन तुवें रिसीव केल्या भावाडटा भायर ओडोवंक तुका पळयता तुका मेळचें तें हेल्प या कितेंय तें
सुकोवंक पळयता. एका भावान भावार्थ रिसीव केलो. तो मामूली एक टॅक्सी ड्रायव्हर जावन आशिल्लो. त्या फिरगेच्या विगारान ताणें भावार्थ रिसीव केला म्हणून इगर्जीन ते अनाउन्समेंट करून ताका सांगलें, हाका तुमी आपयनाकात. हालेलुया. हाका तुमी पयस दवरा. ताणें फडकिऱ्या भावार्थाक रिसीव केला म्हणून ताणें डिक्लेअर केलें. म्हळ्यार तुवें त्या भावार्थांतल्यान रिसीव केला भावार्थान भायर वचचें आनी आमच्या भावार्थाक येयचें म्हण. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हर एकलो आंगार पडतना मनीस कंगाळ जाता, निराशी जाता. पूण हांवें त्या वेळार जेजूक मात्र पळयचें. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. त्या देखून म्हणटा आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी खंचोवया. तसो आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट. आपणाक लाभोंक आशिल्ल्या आनंदा खातीर लज म्हणले की नासतना कुर्साचें मरण मरूंक तो तयार जालो आनी आतां तो देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक बसला. ह्या संवसारांत अकमान, निंदा, तिरस्कार, विरोधपण सगळें आमकां सोसूंक मेळटा. पूण देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक म्हाका आनी तुका बसका मेळटा. ह्या देखून तो म्हणटा खोट्या मनशेतावन कितें सकट तुका सोसूंक पडलें ह्या विशयान तुमीच चिंतून पळया. देखून तुमी धैर्य उणें करून तुमचें झुजू अर्द्यार सोडचें न्हय. तुका इतलें कन्फर्म जायचें की कसलो भावार्थ हांवें रिसीव केला तो 100% सत. ताज्या खातीर हांव जीव दिवंक सगळ्याक तयार आसा. हालेलुया. कोण म्हजे कडेन उलोवन दी या उलयनासतना रावोवन दी. म्हाका कुमोक करून दी, कुमोक करनासतना रावोवन दी. म्हाका हेल्प करून दी, हेल्प करनासतना रावोवन दी. कितें हांवें भावार्थ रिसीव केला पळय तें सत म्हूण जोवया. उपाशी पडल्यारय व्हडणी, जेवंक ना जाल्यारय व्हडणी, कोणी घरा बगल्यार येना जाल्यारय व्हडणी. पूण जेजूच्या उतराचेर दवरलेलो भावार्थ आमी काडचो नाका. त्या देखून तो म्हणटा तुमी धैर्य उणें करून तुमचें झुजू अर्द्यार सोडचें न्हय. अखेर पर्यंत तीर रावता तो बचाव जातलो. अखेर पर्यंत झुजोंक आमकां. देवाचो दुस्मान देवसार गरज घाला शिवां बरी कोणाक गेलचें म्हूण राखून आसा. त्या मागण्यांत, उतरांत, उपासांत आमी हर एका घडीतांनी देवाचें हजरपण आमी सोदी जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कीर्तनगार म्हणटा 45 कीर्तनांत हालेलुया. नलवत्तैदने कीर्तनांत 10व्या वळींत अशें सांगता आयक दुवे चीत दी कान दी विसर तुज्या लोकाक आनी तुज्या बापायच्या घराण्यांक.
तो म्हणटा बळे आयक दुवे चीत दी कांदी विसर तुझ्या लोकाक तुवें भावार्थ स्वीकार केलाय आता ताचे सांगाता तूं मेळा नाका त्या भावार्थाक वचोंक पळय नाका तुझ्या बापायच्या घराण्यांक तो म्हणटा बळे विसर तुझ्या बापायच्या घराण्यांक त्या मालकाडांचो भावार्थ तुवें विसराचो येता तेन्ना राय तुझ्या स्वरुपायेक बोलतलो तो तुजो धनी ताचें आराधन कर आता बळे तुका ब्लेसिंग तीराच्यो दिवो काणिको घेवन येतलो कितें तुवें कितें ओगडाय लागी ताचे डबल रितीन देव तुका ब्लेस करता बळे ग्रेस्तांतले ग्रेस्त मनीस तुजे उपकार जोडूंक सोदतले रायाची दुशृंगारान भोव सोंपता ताची मुस्तायकी बंगाराच्या जरीन नेटयल्या रंगारंगाची मुस्तायकी नेसोन तिका रायासारशी व्हरतात तिचे सांगाता आसा कुंवरणीसो होर तिच्या सांगातणेक तिचेशी हाड हाडतात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया संतोषान आनी उल्हासान तांकां व्हरतात रायाच्या भवनांत तो प्रवेश जातात तुज्या पुर्वजांच्या जाग्यार तुका पूत मेळटले सगळ्या संवसाराचे फुडारी ते जातले हालेलुया पण हर एक सांडून अब्राहम भशेन तूं क्रिस्ताच्या उतराक अधीन जावन मुखार वची जाल्यार ही सर आशिर्वादां तुज्या जिवितांत तुका मेळटलीं उत्पत्ती 12:3 सांगल्या प्रकार ನಿನ್ನ ಮುಖಾಂತರ ಎಲ್ಲ ಕುಲದವರಿಗೂ ಆಶೀರ್ವಾದ ಆಗೋದು ಮುಂಟ एक गडी बर दिमी घालया बापा वो संदेश ऐकला हर एकल्यांक हांव तुजे अधीन करता क्रिस्ताक स्वीकार केला हर एकल्यांक पळयतना तूं संतोष भोगताय न्ही गे वो संदेश आयकून क्रिस्ताक स्वीकार केलो खंयचोय भाव आनी भयण दुखांत आसा जाल्यार निराशेंत आसा जाल्यार कळवळेंत आसा जाल्यार बॅकसायड जावच्या परिस्थितींत आसा जाल्यार तांकां पळोवन तूं संतोष पावता म्हळ्यार न्ही तांच्या जिवितांत एक संतोष दी तांच्या घरांत एक संतोष दी तांच्या कुटुंबांत एक संतोष दी तांच्या भुरग्या बाळांत हांव आवय बापायक संतोष मेळो शंकर एक बदलावण तांच्या जिवितांत दे शंकर हें तूं करताय देखून हांव तुका अर्गां दिता हें प्रार्थना करता बापा तुज्या पुता एकल्याच जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन. हे उत्तम रिपात देव तुमचेर आशिर्वाद घाल.